ओवीत आमची सोबा ओची देवा मोंदी देवा रोक्तान केली एकूच मोगा फामील आमची मोना संतोषता आमची काळजा मुरगोटा आमची तोंडा उल्लासता जोय जोय सर्वेस्परा आमची मोना संतोषता आमची काळजा मुरगोटा आमची तोंडा उल्लासता जोय जोय सर्वेस्परा बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या ख्रिस्ताची कृपा देवासमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आयच्या नव्यानाचो विशय आमी काकुतीचे गोवाय जावं जेन्ना संवसार कोवीड पिडेक आनी अनैतीक सांपडला आमकां देवाचे काकुतीचे उपकार जावं आनी आमचीच काकुसार जावं आपयल्यान पवित्र सभेन काकुतीचो कर्ण्य शिकयल्यान त्यो आमकां एक सो एक मान्यवंत आग्नेल एक खालतो आनी काकुसार मनीस आसलो. देव काकुसार आनी मोगाळ म्हूण तो शिकयतलो. तो गवळी कसो वावुरतलो तेन्ना ताणें देवाचे काकुतीचे बी ओंपले. एक गवळी कसो गरजेक सांपडलेल्या लोकांक आदार दिवंक तो आपुणूच सस्तल्या बसत मागतलो. आयचे नव्यान दुसऱ्या बसत वावुरतल्या लोकां बसत आमी भेटयता. जशे एनजीओस भलायकेचे वावुरपी आनी हेर कोविडेचे पिडेक लागून जायते जण गरजेक सांपडलेल्यांक आदार दिवंक बरे समारितन जाल्यांत आमी सगळीं देवाची काकुतीची गोवाय जावं मागुया. आणि पवित्र मिसाची भेट दुनियाक मानता तसली जावचे खातीर आमी ओस्कोत आमी पातकी मोडकून घेवन देवाची आनी एकामेकाची बोगसणी आमी आतां मागुया. आनी दूख धरून म्हणुया हांव पातकी सोर बेदेता त्या बापाक आनी तुमकां बाबा भणिलो म्हजो न्याय विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बळें सोडून हांवें सारकी पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंतान सांगवार रे सगळ्या दूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणिलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पविता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या सोम्या काकुतको सोम्या सोम्या काकुतको Krista Krista काकुतको Krista Krista काकुतको सोम्या सोम्या काकुतको सोम्या सोम्या काकुतको. मान्यवंत पादांची मोसतीन आमच्या जोणकल्याच्यो गोडसो देवा मुखार बाबार्थान घालुया आनी बेगीनूच मान्यवंत पादाग्नेलाक भाग्यवंता सम्मान मेळोवंक मागुया. प्रार्थुया. देवा सोर मनशांच्या बापा सोर लोकांक एका मुळातावन उपसून आनी एकठावन एक मनशाकूट घडोवन हाडटाय.
सगल्या मनशांची काळसा तुझ्या मोगाच्या उशान पेटय आनी आपल्या भाव भयणीची उदरगत जोडच्या ओतरेकांनी बोर. सगल्या खातीर तूं दिताय ती पुस्कोळ देणी फावो ते परी वांटून घेवन दर एका मनशाचे सुदारणेक उपकारूं आनी सगले जाती वर्गा वर्णाचे वेगळोसार आनी भेद काडून उडोवन मनशा समाजांत न्यायनीत आनी प्रमाणीकपण रास करूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. मामरे तावन भायर सरून ते दादले सोदोम दिश्टी पडटा थंय गेले आनी तांकां वाट दाखोवंक आब्राम तांच्या फाटल्यान गेलो. सर्वेस्परान चिंतले आब्रामाचे व्हडले रास जातले आनी ताचें नांव घेवन संवसारांतलीं सगळीं राष्ट्रां आपणाचेर आशिर्वाद मागतलीं म्हणटोच हे हांव करूंक वेता ते आब्रामाक लिपोवन दवरूं. आपल्या भुरग्यांनी आनी कुटुंबान प्रामाणीकपण आनी नितीन सर्वेस्पराची वाट सांबाळूंक ताणें हुकूम घालच्याक हांवें ताका विंचून काडला. हे भाशेन आब्रामाक आपणे बासयले ते सर्वेस्पर घडोवन येशे कोत्तलो. तर सर्वेस्परान म्हळें सोदोमाची आनी गोमाराची बोबाट भोव ओड, तांचे पातोक भोव ओड, म्हजेशी भोव पावल्या. त्या प्रमाणे तांणी खरेंच ते सगळे केला वा ना ते पळोवंक हांव सोकला देंवतलो. हाची खबर हांवें घेवंकूच जाय. ते दादले थंय तावन सोदोमाचे वाटेन गेले, पूण आब्राम सर्वेस्पराक मुखार थंयच उबो रावलो. ताच्या बोगलेक वचून ताणें म्हळें खोट्या बराबर प्रामाणीक मनशाचोय तूं खरेंच इबाड करतलोय. शहरांत घडये 50 प्रामाणीक मनशां आसतीत, खरेंच हाची तूं निसंटण करतलोय. हे शहरांत आसलेल्या 50 मनशांक लागून ते शहर तूं वांटोवचो नाय. असली वस्त करूंक चिंती नाका. खोट्या बराबर प्रामाणीक मनशाकी मारप म्हळ्यार प्रामाणीक आनी खोट्याक एकूच तरेन वागयले भाशेन जाले. असले करूंक चिंतूकूच नाका. आख्खे पृथ्वीचो मुन्सिपीदार न्हीद करचो ना. सर्वेस्परान म्हळें सोदोम शारा भितर 50 प्रामाणीक मनशां म्हाका मेळ्ळ्यार तांच्या खातीर हांव सगळ्या गांवाक बक्षितलो. आब्रामान जबाब दिलो हांव धूळ आनी गोबर जावनी सर्वेस्परा मुखार अशें उलोवंक फुडें सरता. घडये 50 5 जाणां उणी आसतीत. 5 जाणांक लागून अख्ख्या शाराचे तूं निसंटण करतलोय. ताणें म्हळें ना, थंय 45 मेळ्ळ्यार हांव निसंटण करचो ना. आब्रामान आनी एक फावट म्हळें घोडेक तुका 40 मेळटीत. सर्वेस्परान म्हळें ह्या 40 खातीर हांव निसंटण करचो ना. आब्रामान म्हळें हांव आनीकय उलयना जाल्यार म्हज्या सर्वेस्पराक वायट दिसचें ना म्हूण पातयेता. थंय घोडेक 30 आसतीत. ताणें म्हळें ह्या 30 खातीर हांव निसंटण करचो ना. आब्रामान म्हळें सर्वेस्परा लागीं आनीक उलोवंक हांव फुडें सरता. थंय घोडेक 20 आसतीत. सर्वेस्परान जबाब दिलो ह्या 20 खातीर हांव निसंटण करचो ना. आब्रामान म्हळें हांव आनी एकूच फावट उलयल्यार म्हज्या सर्वेस्पराक वायट दिसचें ना म्हूण म्हाका भरवसो आसा. घोडेक थंय 10 आसतीत. सर्वेस्परान म्हळें ह्या 10 जाणां खातीर हांव शहराचें निसंटण करचो ना. आब्राम कडेन उलोवन जातच सर्वेस्पर गेलो आनी आब्राम आपल्या घरा परलो. देवाचे उतर हे
देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पर सगळोच कोणवळाय आनी माये मोग. सर्वेस्पर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर, सगळ्या मनान काळजान आनी सोबतेन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणी कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. जबाब सर्वेस्पर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. तो सगळे तुजे अपमान बक्षिता, सगळ्या वायटाक वखो दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतले निवारता, तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवाळ्याचो मुकूट घालता. तो तुजें जिवीत देण्यांनी भोंवता, वृद्धा परी तुका नव्यान तरणे पिरायेचो करता. जबाब सर्वेस्पर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. सर्वेस्पर कोणवाळो आनी माया मोगाचो, ताचो राग सट करून पेटोना. ताचे काळीज काकुतीचो थेवो, ताचो क्रोध सदां उरता तसलो न्हय. तो सदांकाल राग धरून रावचो ना. जबाब सर्वेस्पर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. आमच्या पातकांक फावो ते मापान तो खास लायना. आमचे गुन्यांवाचे फावो ते फारीक फोण मागिना. पृथ्वे परस स्वर्ग जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भक्ती करतल्या थंय ताचो मोग. जबाब सर्वेस्पर सगळोच कोणवाळाय आनी माये मोग. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Uloyata somya, tuci cakrai kota. Tuci sasna utram, karzan baguk laleta. Uloyata somya, tuci sakrai kota. Tuci sasna utram, karzan baguk laleta. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू कोसाक लावन एका धर्मशास्त्रान उठून अशें विचारलें, गुरुची सासणाचें जिवीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? ताणें ताका अशी जाप दिली, समोर्तीन कितें बरयलेलें आसा थंय तूं कितें वाचताय? ताणें परती पाडून म्हणलें, सगल्या काळजान, सगल्या तुज्या ओतम्यान आनी सगल्या तुज्या बोळान आनी सगल्या तुज्या मनान जे दुनिया देवाचो तुवें मोग करचो आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो करचो. आनी ताणें ताका सांगलें, तुवें सारकोच जबाब दिलोय, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय. पूण आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक म्हणलें, तर म्हजो पेलो कोण? जेजून असो परतीपाड केलो. कोण एक मनीस शिरिकेक वचूंक जेरुसलेमांत देंवून येतालो. वाटेर तो चोरां नागोण्याच्या हातान सांपडलो. ताणें ताचे कडेन आसलें तितलें खाण घेवन ता गाय पडसर मार घालो आनी ओद्दो मेल्लो कसो सांडून ते पडून गेले. तेन्ना अशें घडलें, कोण एकलो यात्नीक तेच वाटेन देंवून येतालो. ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन सरून तो चलत रावलो. तसोच एक लेवीत तेवसिल्यान पावून सरलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे कुशीन सरोन फुडें चलत गेलो. पूण एक वाटसूर सामारेकार
पेशिल्ल्यान वेताना ताचे सोरशीं पावलो आनी ताणें ताका पळोवन ताका ताचे चुरचुरे दिसले. तो लागीं आयलो, तेल आनी सोरो लावन ताणें ताचे गाय बांदले. ताका आपल्या गाडवाचेर घालो आनी ताका एके काणावळींत व्हरून ताचो परामूस केलो. दुसऱ्या दिसा ताणें 2 दिनार काडून काणावळकाराक दिले आनी म्हणलें, ताचो सांबाळ कर, आनी कितेंय ओकळो कोर्स तुका जायत जाल्यार हांव परत येता तेन्ना तुका फारीक करतलो. ह्या तेगां भितरलो कोणें आपूण चोरांच्या हातान सांपडल्याचो पेलो जावन दाखयलेशें तुका दिसता? ताणें जाप दिली. ताची ताय दोया केली ताणें. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, वच आनी तुंय तशेंच कर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रिदिशा भयणी भावनो, आमी काकलुतीचे गोवाय हो विशय आज आमी नियाळटाव. पोप फ्रांसीस आपल्या उतरांनी अशें म्हणटा, इगोच एक मोलादीक सुवात जंय देवाची काकूत व्हांवता, बोगसणे मेळटा आनी देवाचो संपूर्ण मोग आमी अनुभवता. एक यात्नीक आसलो आनी यात्नीक हो यात्नीक हॉस्पिटलान कॉस्तावतल्यांची सेवा करतालो. निमाणे संस्कार अनॉयटिंग ऑफ द सीख आमी म्हणटा, सीख कॉल एटेंड करतालो. एका दिसा अशें घडलें, एक ताका हॉस्पिटलांत तावन एक सीख कॉल एटेंड करूंक मागतात आनी सांगतात, हो मनीस जो पिडींत आसा तो बोणकोणीन आसा आनी ह्या मनशाक बांदलेलो आसतलो. तूं मुर्यांत येता तेन्ना ताच्या जायते पुलीस थंय आसतले, कित्याक ह्या मनशान जायते आपल्या वायट जिवितांत आपलें वायट केल्लें आसा. आनी जेन्ना हो यात्नीक ह्या मनशा सोशी पावता तेन्ना तो पळयता जें कितें ताणें एका फोनार सांगलोलें तेंच तो पळयता. आनी जेन्ना हो यात्नीक हो मनीस आपलें कुमसार करूंक यात्ने लागीं मागता, कांकराची पिडा ताका जाल्ली, आनी एक बरें कुमसार करून कोण भाशेन आपूण पातकी ते मुखार आमी व्हडलें पातोक आदारलां यात्निकाक उक्तें करता. आनी अदीक जो कोण बाबाट ताका आसा, हीच बाबाट तसो अनुभव यात्निकाक तो दिता. आनी उपरांत यात्नीक हें संस्कारलें तेल, पिडेसांत तेल ताका लायता. आनी खरेंच एक हात ताचो ह्या हँडकाफ कसो आसलो, बेडीक बांदलेलो आसलो. आनी हो यात्नीक फुडें सांगता आनी म्हणटा, जेन्ना हो मनीस म्हाका भेटलो, देवाची काकूत, देवाची बोगसण ताणें अनुभवलें, पूण तरी आसतना मनीस मनशाक बोगसूंक सोदिना. कित्याक मनशाच्या भितर राग आसा, मनशाच्या भितर क्रोध आसा. जें कितें वायट मनशान केलां तें वायट फारीक करूंक सोदता. त्याच खातीर पयलो पेद्रो 3रो आविसोर 9वी वोड सांगता, वायट वायटान फारीक करा. म्हणटकच ह्या संवसारांत जियेतना संवसार म्हणटा, तुका वायट केलां तूं वायट कर. बाबंडो, हें देवाचें देवा प्रमाणे नात. आनी देव कितें सांगता, जो मनशा सवें तुका ओनीत दिसल्या, ज्या मनशान तुका वायट केलां ताका बोगोस. दुसऱ्या उतरांनी देवाची काकूत, देवाचो मोग, देवाची बोगसणें ताका उक्तें कर. भयणी भावनो, आज हो विशय नियाळटना कोण भाशेन पयल्या वाचपांत आब्राम देवा मुखार फुडें सरता देवाची काकूत मागूंक. एके वाटेन सोदोम गोमोरा आसा, देव आसा, आनी दुसरे वाटेन आब्राम आसा. आनी आब्राम कितें मागता? देवा, हो जाणा ही मनशां पातकी, सोदोम आनी गोमोरांतली जाय पातकोक आदारतालीं, पातकांत जियेतालीं. देवाची काकूत आब्राम कसो ह्या लोकांक ओडून घेता आनी मागता. आनी आब्राम देवाचे काकूतीचो रूपकार थंय जाता. आतां शुभ वर्तमान भयणी भावन आमी जाणां कोण भाशेन जायते फावटी घडये ह्या बऱ्या सामारितानाची वोपार आमी आयकल्या. आनी हांगासर जेजू दाखोळ करता कोण भाशेन हो सामारितान एक नमुनो, कित्याक जुदेवांक आनी सामारितानाक पडलें नासलें.
आनी जेन्ना हो मनीस भाव भयणो थंय गायाळ जाला पडला लेवीत आनी यात्नीक फुडें सरतात ताका पडयतात दुसरे कुशीन वेतात म्हणटकच तांकां धर्माचो कायदो तांकां हो कायदो उंच उरता पूण मनीसपणान जियेतलो कायदो सकला पडलो पूण जेन्ना सामारितान ह्या पडलेल्या मनशाक पळयता थंय तो पळयता ताका आदार करता कोण भाशेन आपूण ह्या मनशा सवें हीच देवाची दयाळाय देवाची काकूत देवाचो मोग देवाची बोगसणी हांव कसो वांटलो तें ताका खबर आसा आनी बाबा हांगासर हो सामारितान फुडें सरता आदार करतात आपलेंच कितें आसा त्या मनशाच्या बरेपणा खातीर वोपोवन दिता जो कोण देवाची काकूत अणभवता देवाचो मोग ताणें अणभवला तो दुसऱ्यांक हो मोग दिता दुसऱ्यांक तो काकूतसार जाता आनी ह्या शुभ वर्तमानांत जेजू दाखोळ करता कोण भाशेन हो बरो सामारितान देवाचे काकुतीचो रूपकार जालो आनी जेजून म्हणलेलीं उतरां वच आनी तुवें तशेंच कर कोणें केलां सामारितानान केलां तेच भाशेन तुवें कर मग अशा भयणी बांदो मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 5 आबेसुरान 7वी वडींत आमकां ही उतरां मेळटात दोयाळ ती सुवागी देव तांची दया करतलो आनी आज जेन्ना मान्यवन पाद आग्नेलाक आमी मान दिता ताचें जिवीत आमी आपणायता आनी मान्यवन पाद आग्नेलाक सवें आसलो तो शेगून म्हणल्यार सदांच तो देवाचे काकुतीचो रूपकार जालो टू द मिनिस्टर ऑफ प्रिचींग जेन्ना ताका जायत्या फिरगोसांनी सेरमांव करूंक व्हरतालो तेन्ना तो परगोडटालो देवाची काकूत देवाचो मोग देवाची बोगसणी आनी जेन्ना तो देवाचे तोर परगोडटालो होच संस्कार समारंभूंक देवाची काकुतीचो बोगसणेचो संस्कार समारंभूंक टू सेलिब्रेट द सॅक्रिमेंट टू सेलिब्रेट द मर्सी ऑफ गॉड टू सॅक्रिमेंट ऑफ कन्फेशन कितलो लोक ताका कुमसाराच्या संस्कारांत देवाची काकूत अणभवतालो देवाचो मोग अणभवतालो आनी बाबा आमी जाणाव हो पिराची संस्कार देवाचे काकुतीचो संस्कार जंय आमी काकूत अणभवता आनी बागेन आगोस्तीन ह्या संस्कारा वयशीं अशें म्हणटा द मिसरी एनकावंटर्स द मर्सी ऑफ गॉड मनशाच्या जिवितांत पातोक आनी देवाची काकूत एक जाता आनी मनीस देवाचे काकुतीन भरता पातकान पडलेलो मनीस देवाची काकुतीन वयर सरता आनी ह्याच खातीर मान्यवन पाद आग्नेल देवाच्या मोगा खातीर देवाची काकूत पातक्या सवें ओडून मागतालो ओडून घेतालो आनी पातकी आपलें जिवीत सोडून देवाचे काकुतीन भरून कुशालकायेन परत घरा परतताले आपल्या जिविताच्या बेसाक वावराचे सुवातेर वेताले भावंडो मान्यवन पाद आग्नेल दोयेलो कोरन्यो जियेलो आनी 7 कुडीच्यो आनी 7 ओतम्याच्यो आमी जाणाव स्वर्गार वचूंक जाय दोयेलो कोरन्यो आमकां आदार जाता आनी मान्यवन पाद आग्नेल ह्योच दोयेलो कोरन्यो आपल्या जिवितांत ताणें अणभवल्यो आनी ताणें आपल्या जिवितांत पाळल्यो ताका जेन्ना दुकान भरलेलीं मनशां मेळटालीं कोण भाशेन मान्यवन पाद आग्नेल कोण भाशेन आपले आदार करूं येता तो आदार तांकां करतालो जायते फावटी ताका लोक मेळोंक येतालो जोड जाल्लीं काळजां घेवन ते येतालीं पूण तरी आसतना मान्यवन पाद आग्नेल ताका कोण भाशेन देवाची काकूत वांटतालो मग अशें आज देवाची काकुतीक आमी गोवाय जावंक आमकां देवाची तोर मागता तेन्ना कोण भाशेन ह्या आधुनीक काळार उदी करून ह्या कोवीड पिडे वेळार आमी रूपकार जावं येता देवाची काकुतीचे कोणाक गरज आसा कोण पडलेलो आसा कोणाक सर्वीस ना कितली आडकोडी आसा कोण भुकेलेलो आसा कोणाक गोरचेक सांपडलेलो आसा तांचे सवें आमी रूपकार जावया देवाचे काकुतीचे आनी दोयेल्यो कोरन्यो आदारून एक दोयेली कोरणी दिसाक एक तरी आदारून हे सर्गीच्या जिविताचे पावंडे आमी सोडुया मान्यवत आग्नेल हे सर्गीच्या जिविताचे पावंडे दोयेल्यो कोरन्यो करून तो नियाळीत ह्यो देवाच्यो कोरन्यो आदारीत सर्गीचे पावंडे सोडलो आज आमी आमच्या मान्यवन पाद आग्नेलाचे देखीन आनी जेजूच्याच आमी दया प्रमाणे जियोंक आनी एका दिसा ह्या दोयेल्या कोरन्याक लागून आमी देवाची काकूत अणभवूंक पावल्या देवाचो मोग अणभवूंक पावल्या हेंच करूंक आज देवाचे उतर आमकां सांगता आनी माणे सुवातेर आमी कितलीं पातकी जावं देवाची काकूत पिराच्या संस्कारांत आमकां मेवता देवाची बोगसणी थंय आसा
हो समोर मोग आमी वावरुया. तुरीस करपा ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन मागून तोच मान्यवन पाद आग्नेल आमचे पासत विनोती करूं आनी बेगीनूच मान्यवन पाद आग्नेलाक सांता समान मेळूंकूय आमी मागुया. देवाचें उतर आमी आयकलां. ह्या देवाच्या उतराच्या उसवणाक आमचे कोर्स आनी मागणी बाबा मुखार बाबार्थान आमी दवरुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. दयाळा बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या पापसाहेब फ्रांसिस्का पासत, आमच्या बीस फिलिपा पासत, सगळ्या बिस्पा पाद्री आनी मोटव्या अशे बसत तांणी मोगाळ जेजूच्या पावलांनी चलोवन देवाचे अगणीत काकुळतीची गवाय जावं आमी सगळीं भावार्थान मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. जो लोक आपले जिवीत दुसऱ्याच्या सेवेक भेटयता आनी अदीक करून घरचे वंदाक तांकां देवाचे बोळ मेळोवंक आनी अदीक नेटान ती वावरूंक आमी सगळीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. जो लोक कोवीड पिडेक सांपडून दूख भोगता, अदीक करून गरीब आनी परदेशी, ती निराशी जायना जावं आनी देवाचे काकुतीचेर आनी मोगाचेर पातयेवंक आमी सगळीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. ह्या पवित्र मिसान भाग घेतात तांचे पासत आपणे कडेन घडटा ते परी तांणी दुसरे सवे मोग मोयपास आनी काकूत दाखोवंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. स्वर्गीचे बापा, तूं काकलुती वोंत दोर मनशाक ही काकलूत बोगसणीत वांटाय. आमी पातकी साहेबा वस्कोत साहेबा आमची काकूत कर. जे आमी मागलां ते सगळ्यो कोर्स तुज्या हातान घालता. तुजे कशे प्रमाणे आसा तर ते आमकां फावो कर. हें मागता मारेशी म्हणून क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार बाप्पा एकूच उणो धोवो. जेजू निर्मळ भुरगो तुजो उण्या भितर लिपता कोण्यो तशें जेजू सोवे सगळीं किरकोळपा ती भुरगीं तुजी. गोवाच्यो कोण्यो आमी उदकाचे थेंबे आमी जेजूचे साने आमी. गोवाच्यो कोण्यो आमी उदकाचे थेंबे आमी जेजूचे साने आमी. एका सोर्याक आसा सुवात रोगो तुज्या मागोड्याचे मोगान जोळटे काळिस्ताचे. सोर्यान लिपतात उदका थेंबे तोशी जेजू रोगतान सोगलीं गोरी दुर्बळ भुरगीं तुजी. गोवाच्यो कोर्न्यो आमी उदकाचे थेंबे आमी जेजूचे साने आमी. गोवाच्यो कोर्न्यो आमी उदकाचे थेंबे आमी जेजूचे साने आमी.
म्हज्या मोगाच्या बुण्याला भावानो हे आमचें बलिदान सोदपवेता देवापाक मान असलें सामूळ मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पोट सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. दोयाळ बापा तुका उलो मारतल्यांचे मागणी आयक आनी तुजे पवित्र सभेचें देणें मानून घे. तुज्या आपणाली भुरगीं कोरता त्या पवित्र आत्म्यान सगल्या मनशांक बोर ओनीत आनी सोर तरेची अंतर आनी वेगळोचार मोगा वरवीं सोंपोवन मनशा समाजान शांती समाधान रास करूं आनी सगल्यांचें एक कुटुंब जावं हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. आमची काळसा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पलवेदारा आनी सासणांच्या देवा सोर काळी आनी सोर ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हेंच तुजेंच आमकां आनीक देणें. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकूल चडना. तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवतांचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Povit, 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 dolbarato, सर्वेस्पर तू. Povit, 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 dolbarato, सर्वेस्पर तू. स्वर्गानी संसार बोलला तुझ्याच वैभवा. उत्सर्गी उत्सर्गी तुका सोयीसो. सर्वेस्पराचे नावी येता येता ताका उत्सर्गी उत्सर्गी तुका सोयीसो. बापा कोरोस तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणांची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्त मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी गायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी शेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोक्साळें मेरशाक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या गुडासाक कोरात.
बाबार्थसो गोट पोरगोटूया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेदुच्या मोरनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो भोगतीपण कुळास करता आनी वो जिविता सुंडो आनी सोडणीची काल तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आमची सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेदुची रगत शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो कुळास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो वरवांस दरमेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी जे सगळीं मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोळसरीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मारी देवाची माईस सांगाती तिच्या पोती बागेंतसे बागेन धर्मता आनी सोड काळान कमावल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर बागेन सेवा बरोबर सासय सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर पदवेदार बापा सर्वोन दोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमेन. मान्यावून पादाक नेलान देवाची काकूत अनुभवली आनी आपल्या प्रवासनांतल्यान आनी मोणयारपणांतली ती परगटली. आज देवान दिल्ल्या दिसा आनी देवान दिल्ल्या दोर कोडये आमी देवाची काकूतचे उपकार जावं दयेर कोरण्यो आदारून एका दिसा सगळीं आमी देवाची काकूत अनुभवंक सरकार पावंक जेवण मागणी आतां व्हडल्यान बापाक करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राज्य आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणी पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखार आनी आमच्या सर्वंतरा जे क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां दार काकोतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. समया जे क्रिस्ता जे धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां येता. आमच्या पातकांची न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बावटे दीस तिकाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांत दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येताय आनी रासवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. शांती सांगाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाची शांती आतां वांटुया. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्याज क्रिस्ता करून मिसळ आमकां ते शेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळो. सोम्याज क्रिस्ता जिव्या देवाचे पुताक बाबाचे कशे पळयतात सोकरान तुज्या मोरनार संवसाराक तुवें जिवितलें. हे तुजें बो पवित्र करून तुवें सगल्या म्हज्या कोटेपणांतलो आनी सोर बायलांतलो म्हाका निबार आनी सुदांच्या आत्म्या पाडूंक म्हाका आदार दी आनी जे सशिल्लो वेगळो सुकून केन्नाच निमू नाका. देवाचे काकुतीचे मुखामोळ
देवाची काकलोत पातक्यांक गोडजेक सांपडलेल्यांक वाणटलो चेसो पडे आसा असो जिवाचेचो आज सोयले कोरण्यो आदारून काकलोत दुसऱ्यांक दाखोवंक आमकां बोड आनी गोटाय बाबार्थान जेजूक आमी शेवताव ते आतां सोगलीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Gienu, Gienu, Gieta au. Gienu, Gienu, Gieta au. Anoi punde putu moje sowe. Jesus, ao noi punde putu moje sowe Jesus, gienu jivit moje moja baunache corneo mojo cortucho mojo kosoglio gienu gienu gieta au gienu gienu gieta au noi punde putu moje sowe Jesus ao noi punde putu moje sowe Jesus jirit moje pritiche mai mogache priti moganjieku kaido gemoso gienu gienu gieta gienu gienu gieta ओतमी कुमनेवाचे मागणे म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवंक जायना देखून ओत्मीकपणी तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां म्हज्या काळजांतूच आशिल्ल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोशिलो कोड सोरूंक कधीच म्हाका निर्मी नाका आमेन प्रार्थुया देवा मनशा कुटुंबाक नवो जीव दितोल्या एका सुण्याचें पोसण आमकां मेळ्ळें आपली स्थिती गोट वयर काडूंक सोदतल्या लोकांक आदार दिवंक आनी तांकां फावो ती न्यायनीत मेळूंक ह्या एकवटाच्या संस्कारा वरवीं कोऱ्या आनी निस्वार्थी मोगान आमची काळ सांबोर ह्या मागता आमच्या सोमया जेसूचे नांवी आमेन फादर कामिलो डायस आमचे मोदेको दिवन
मिसाचें बलिदान भेटयलें आनी मानेवत आग्नेला वरवीं आमची सगल्यांची मागणी दोनूय देवाक उबारल्या पासत आमी ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी दोनूय देवाचो आशिर्वाद ताचेर मागता. आलचेना दिकुन्ना विरार मुंबयतान अशें सांगता. म्हाका मानेवत आग्नेलाचेर जायतो भावार्थ आसा. जायते उपकार ताचे वरवीं देवान आमकां फावो केल्यात. कितेंय अडचण आयल्यार हांव रोखडीच मानेवत आग्नेलाक उलो मारतां आनी नोवेनाचें मागणें करतां. म्हजो घोवाक दुबाय वावर कोत्ता थंयसर जायतीं प्रॉब्लम आसलीं. हांवें मानेवत आग्नेलाक वरवीं ताचे पासत मागलें. सगल्यो ताच्यो अडचण्यो पयस जाल्यो. म्हज्या पुताक 1 वर्स अदीक थंडी आनी जोर येतालो. जायतीं वखदां केलीं पूण कांयच बरेंपण पडलें ना. हांव मुंबय भेंड्रा आग्नेल आश्रमांत भेट दिली आनी म्हज्या पुता पासत मागलें. ते उपरांत तो सारको बरो जालो. म्हजे धुवेक बरो लायफ पार्टनर हांवें मानेवत आग्नेला वरवीं देवा लागीं मागलो. गेल्या वर्साक म्हजे धुवेक एक बरो भुरगो देवाचे भिरांतीचो बरो मोगाळ आनी दोयाळ पोती फावो जालो. हे सगळे उपकारां खातीर हांव देवाक दिनवासतां आनी मानेवत आग्नेलाक बेगीन सांतोचो मान फावो जावंक मागतां. मोगाच्या भावां भयणो, आयज जायतीं जाणां मानेवत आग्नेलाचो आदार मागतात. दोनूय देवा लागीं ती प्रार्थूंक मागतात. आयज डायगो फेर्नांदीस कोर्तालितान जाका बायपास सर्जरी जावची आसा तो आपणा पासत मागूंक लायता. मॅक्लिन कुलासो कुवेटान बरी भलायकी पासत मागूंक लायता. नफिजा मेरियम डिसूजा हे भुरग्याक दर म्हयन्याक रगत घालचें पडटा ताचे पासत मागूंक लायला. आमच्यो सगल्यांच्यो गरजो आमी दोनूय देवाक उबारता. आमी जाणाव तुमच्यांनी ह्या जाग्यार येवंक जायना पूण तुमी आमच्या मनांत आनी मागण्यांत आसात. ह्याच भावार्थान ह्या नोवेनाच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. उपकार मेळूंक मागणें. सर पदवेदार देवा, आमच्या सर्गीच्या बापा, आमचे सुरवणी खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी त्याच खातीर तुवें विचून काडलेल्या सेवकां उद्देशी वचुऱ्यां लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परीन चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मान्यवत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलो म्हूण तुका दिनवासता. आनी जे पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्यवत आग्नेलाच्या बागेवन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्या प्रमाण काळजांतान मागता. तशें जाता मान्यवत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोद बरी जिवितान भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक उपकार. तुजी गरज भावार्थान फुडें घाल. एक खुणा कशी फावो कर म्हूण विनयता. मान्यवत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणी. अगणीत काकुतीच्या देवा, अगणित काकुतीच्या देवा, सरपोट पडून तुज्या पांयां सोशी आमी मागता. व्हडा विस्वासान तुजी कुशी आनी आमच्या बरेपणान उपकारता जाल्यार मान्यवत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगड परगोटणी उद्देशी मागता. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नावी आमेन. पिडेवंतांचेर मागणे. भावार्थान ह्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. सर्वेस्परा आमच्या दोयाल आनी काकलुचार बापा, आमच्यो अस्कोतायो सोसूंक आनी आमच्यो दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. तुजे लागीं आमी खालतीपणी मागता. ह्या आमच्या पिडेवंत बाबा भयणाचेर भलेपणान तुजो किरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची घोटाय, ओतम्याचें तीरपण, दुखी कोतींनी सोंसणीकाय, भलायकेची पूर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती, खरो मोग आनी बलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कोश्टांत दुखांत ती तुजेर भावार्थ दवरूं आनी तुका ती अनुभवूं. एपरी भावा भयणाच्या एकवटांत सदांकाळ जिवूं आनी संतोशान तुका वाखाणूं. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर भाव धोंड्याचेर आशीर्वाद घालूं आमेन. वचन्याक काकू तुझे गोवाय जावं दयले कोण्या आदारो त्या शांतीने मोगान धाडटा. देवाचे व्हड उपकार देवा उतराचो पोरगोटणार व्हरतो फुलपुत्रार आवाज गडगडा सारको शर्मावांताच्या पुस्कोळ्ळो वचो मिस करताना आंच बोडवो दिसो बाप्पा प्रितीच्या मागता तुझ पोरसा बागोय आमा सोमेस्ताची आशा altarat soman Valkor tuż bokta Padragnela kamcha priti baba Bappa priticha Makta tuż porza Bagoy ama somestaci asha Altarat soman Valkor tuż bokta Padragnela kamcha priti baba